तुमची उपस्थिती केन्ना हांव ताजे कडेन तेंच उलयतालो 75 दीस एक एज्युकेशन सस्टेन करप हे पयलें सादें वस्तू आनी तें फुडें सस्टेनूच करीत रावप अशें एक विचार जावंक जाय की तें स्मार्ट को एस्कलेट करून ताजो सुटावो जाय एक्झॅक्ट कशें जातलें म्हाका पूण आमचे मिराबागचें एग्जिबिशन जेन्ना जालें परिस्थिती अशी नाशिल्ली तेन्ना हांगा तरी लोक येता थंय सारकें ते कोणच्याक पडटलें आनी तांकां कोणूच खायनाशिल्लो एसेंब्ली दिस्तूच आयली आनी ती एक एक्शन जी जाली तातूंत मिराबाग म्हणटले गोंयचे जनतेक कळ्ळें आनी ताजे खातीर मागीर तें सोल्युशनूय आयलें सोल्युशन म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो हांव तुका सांगूंक सोदता न्ही अशें की कितें तरी आवट ऑफ द बॉक्स विचार करचो पडटा तो आतां वे फॉरवर्ड कसो आसता विजय बाब तुम्ही म्हणता असेंब्ली येवपाची गरज आहा परत हो इश्यू कितें म्हणटा तें फुडें जालें जाल्यार म्हाका सारकें अशें शेण्याच्या गायबेन उडी मारपाची ना करता तें सारकें करुया आनी तेन्ना कितें करतले तेन्ना तुका सांगतले लिपून काय करपाक विजय बाब हो बहुजन समाजाचो लोक आज स्कुलां सुरवात जाल्ली आसा त्याच प्रमाणे ह्या बायलो जाणट्यो आपल्या भुरग्यांक बाळाक स्कुलांतल्यान सोडून त्या प्रोटेस्टाक बसता ह्या प्रोटेस्टा पर्यंत तुमी कशें पळयता प्रोटेस्ट एक सारको सिंबॉलीक ऑफ गोंयच्या सरकाराची दादागिरी आनी लोकांक कन्सिडरेशनान घेवप डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट ताचो जावप ना गोंयची कॅरींग कॅपेसिटीचो इशू कॅरींग कॅपेसिटीचो इशू आसा गांवांत जर सडनली अशें कितले तरी हजारांनी लोक येवपाक लागले जाल्यार गांव कसो चलता आतां हे एल निनो इफेक्ट आसा पावसाच्या दिसान पावस पडटा सामको रेलवंट इशू टू गोवाज प्रेझेंट दीस ताजे खातीर हो इशू सगळ्या गोंयकारांनी हाजेर चिंतून ताका समर्थन दिवंक जाय आनी सरकारानूय बी प्रेस इशू करनासता बारीक सगळें इशूचें सोल्युशन बेगीन हो प्रकल्प स्क्रॅच जायसर तुमी ह्या लोकांचे फाटी हांव तांचे बरोबर आसा आनी हांव आज मेरेन येवंक ना तो इतल्या खातीर की जेन्ना खूब जाण आतां तोंड मारतले कित्याक येवंक ना अशें पयलो अजय मेळिल्लो गांवकर ताका तुजे खातीर अशें म्हणटा म्हणून हांव येना आमकांय मातशें हें आहा हांव एनिवे म्हाका वायट दिसता अशें म्हणटा बारीक लोकां कडेन आमी आमचे इगोज आनी हे ते हांगाच येवंक जाय ते हांव तांचे बरोबर आसा आनी कसली मदत जाय पडली जाल्यार आमी आसतले पीएम आता कितें सांगत कंप्लेंट पुलीस ताजे वाटेक वचचे ना हें ताणें आमकां अश्योर केल्लें आहा PIN आनीक तांकां जांकां व्हरून घरा पावयली तांकां ते घरा पावयतले जांकां हांगा वचूंक जाय तांकां तांचे वचपाक जाय ह्या मॅटरान आनी कांय पुलीस एक्शन जावची ना आनी ही जावची ना हें हांवूय पळयतो जर फाटल्यान जाली जाल्यार हे पुलिसान आनी सरकारान कसो टायट करप हें आमकां खबर आहा ही परिस्थिती हाडची न्ही जी हांव सरकारा कडेन कित्याक उतराक म्हणटा तें मातशें तरी सेंस आसपाक जाय हांव मुखेलमंत्र्या कडेन उलयतां मुखेलमंत्री आमचो कलीग म्हणल्यार हांवूय आमदार तोय आमदार दोन कलिगां मदीं अशी फाटल्यान वचून मागीर कितें जावंक जायना म्हाका खात्री आहा तशें जावचें ना तशें जर जालें जाल्यार तें रिफ्लेक्ट स्टील वर्ड्स ऑन द गव्हर्मेंट आज क्रांती दीस आनी क्रांती दिसाक क्रांती करपी लोकांक बारीक समाजाक जे भशेन तुमी वागणूक केले तातूंत सालाजारान तुमचे भितर कांय डिफरन्स ना हें दाखोवन दिलें आमी गोंय पिकलां एक क्रांती आतां हें सगळें बरे भशेन सेटल जालें म्हणून म्हाका ताची फुडें उलोवपाक आमी हांव फक्त एक्सपेक्ट करता की सरकारान आपलें उतर राखचें प्रोटेस्टरांनी आपलें उतर राखचें आनी तांणी तांचें पिसफूल एज्युकेशन तांचे इश्यू सॉल्व करपाक आनी ते फुडें वचचे आसा तर तांकां आमचो सपोर्ट मुख्यमंत्र्या कडेन तुमी उलयला मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां हय 100% ताजे खातीरच फॉलोअप Regarding the project, project I have not spoken about. I spoke about this particular issue.
तुम्ही साईड व्हिजिट करतोय Korea, I've also understood that there are two islands. There is challenging property, there is lack of access, there is issue of ownership, and then there is carrying capacity. There is no road that is being constructed to challenging fields. These are the issues, but it is also a fit case for the NGO. So, duplication of effort down and cross section, or the cross financing issue. काही प्रोजेक्टांक मानवी निर्मित समुद्र येता म्हणून ते आता उदक उदकाचो वापर फुडले 15 दिसांनी आमी आतां 70% डेफिसीट आहा 15 दीस जर पावस पडलो ना जाल्यार खरी गोंयची जनता उदकाक पातीशेर जावन मरपाची ही परिस्थिती आहा खरी आहा आनी हो सुपर एल निनो अशें भारतान केन्नाच आमी पळोवंक ना आनी वेस्ट इंडियेक तो इफेक्ट जावपाचो आहा वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया सो अशे परिस्थितीत जे देवळान बसून बीजेपीचे आमदार मोदीची 12 वर्सां जाल्यार आरत्यो काडटात आनी कितें करतात तांणी यज्ञ करचें की देव पावचो आनी हो पावस येवचो आमी ते लगान पिक्चरांनी बी पळयलें तशें तांणी सगळ्यांनी करूंक जाय चड करून नवीन गुरुजान धोती घालून बसून खंय फार्मान जाल्यार फार्मान बसून ताणें यज्ञ करचो अशें हांव तांकां सारकें पब्लीक तांकां आव्हान करता की यज्ञ करा देवळा मोदीची 12 वर्सां जाली म्हूण चिंतनाका तुमी 12 दीस उरतले जाल्यार पयलीं पळोवया फुडें उदकाक जर पातीशेर जाले आनी ती म्हादय तुमी वचपाक दिल्या ते सायडीन सगळे आमकां दीस बरे येयना आमकांय ते दीस अशें आयिल्ले नाका हांवूय म्हजे कडच्यान आतां इतले देवाक मागता आतां हें गोंयच्या सायबाकूय मागता बाबा पावस पडचो स्वप्नेश आयज जे सकाळच्यान जालां तुमकां दिसता दीस इज ब्लेसिंग इन डिसगायज कित्याक जे टेन्शन तुमकां दिवंक जाल्लें लोकांक जे भाशेन तुमकां ती मेसेज पावूंक जाय कारापूरचो मेसेज ती तुमकां दिसता आयज सक्सेसफूल जाले ऑलरेडी बिकॉज